कुलदेवता, ग्रामदेवता, स्थानदेवता, वास्तुदेवता इत्यादी सर्व देवतांच्या चरणी आमदार मोविन गुदिनो आणि सुरक्षित मंडळीच्या वतीने शरण आहे। आणि जिल्हा पंचायत सांगवाळ भाजप कार्यकर्त्यांना चांगली बुद्धी, आयुष्य, आरोग्य, क्लेशपणा परिहार कर, कामाधंद्या दिशेवरती प्राप्त करून दे, कसल्याही अडीअडचणी कामात आलेल्या असतील तर त्या दूर कर, जी काही नाना बरा सुरुवात जाल्लो आसा आनी गेले 2-3 दीस आमी भोंवत आसा। कॅन्डिडेट आमचो सुनील महादेव गांव आसलो बीजेपीचो जिल्हा परिशदेक सांकवालसून कॅन्डिडेट जावन आसा। हांगा सगल्यांची संख्या पळयल्यार क्रॉस सेक्शनचे जे लोक रावता ते सांकवाळे आसून दी, चिखले आसून दी, वाठारान आसून दी, पंचायतीचे सगळे लोक म्हणजे एक जाल्ले आसा हें सीट बरे भाशेन जिखून हाडपाक। आनी व्हडले संख्येन म्हाका दिसता हें काम जातलें, म्हणजे चड वोट आमचे अपेक्षीत ना ते सुद्दां आमकां येवपाची आवश्यकता आसा, कित्याक आमचें कॅम्पेन एक बरो स्टार्ट जाल्लो आसा। आतां हांगा रामबाबाचो आशिर्वाद घेवन आमी नॉमिनेशन फायल करपाक वयतले आनी हांगा कित्याक आमचे जीत निश्चित आसा, कित्याक आमी जिल्हा वाठारांत सुद्दां काम केल्लें आसा। फंड्स जे केन्ना मेळनासले तांकां फंड्स मेळ्ळे जिल्हा बॉडी, आनी आमचे सांकवाडेच न्हय आख्खे गोंयांत आनी सांकवाडे चड प्रमाणात मेळ्ळे म्हणून इतली कामां जालां ती दिसतली। उरला ती कामां करपा खातीर आनी कितें लोकांक जाय तशें जातलें जाल्यार परत लोकांक एक म्हणजे बरे भाशेन खबर आसा की परत भाजपाचोच कॅन्डिडेट निवडून येवपा जाय, कित्याक सरकारूय भाजपाचो आसा आनी म्हाका दिसता ताका लागून चड रेस्पॉन्सूय आमकां मेळटा, कित्याक इट इज बेस्ड ऑन परफॉर्मन्स। कामां केल्लीं आहा ताका लागून आमकां चड सपोर्ट मेळटा आनी म्हाका तरी खात्री आसा सुनील गांवस बऱ्या मतांनी जिखतले। ते लास्ट टायम अनोपोज हाडलेले ताका कारण आसली, सगळे फाटी अनोपोज हाडपाक हांव प्रयत्नूय करना, कित्याक मागीर कितें जाता एकदां अनोपोज हाडपाक कोणाक विड्रॉ करपाक गेल्यार मागीर टच विथ द पीपल वयता। इलेक्शन म्हणल्यार एक हांव समजता एक मौको सगळ्यांक लोकां मेरेन वचपाक, कोण कनेक्ट जाता, खंय विकनस आहा, खंय स्ट्रॉंग आहा हें बरोबर कळटा। ताका लागून इलेक्शनाची आवश्यकता आसा म्हणून वी वील विन इट विथ द इलेक्शन दिस टायम। तुका खबर आसा ZP म्हणल्यार लोक चड इंट्रस्टूय घेयना म्हणून आमचे सगळे कार्यकर्त्यां कडेन हांवें मागला तुमी लोकां भायर काडचे पडटले। सुनीला सुद्दां आमचो कॅन्डिडेट आहा ताका सांगला एकदां न्हू तूं 2-2दां लोकांच्या दारार वयचें पडटलें। सो दॅट पीपल रिमेंबर मतदान दिसा सुद्दां तुमी पळयतले लोक वोटिंगाक येना, कित्याक जिल्हा म्हणे जिल्हा कितें पूण जिल्हाचे अंडर आतां भरपूर कामां जावपाक लागिल्ले आसा। जिल्हा बॉडी एक्टीव जाल्ले आसा आनी तेंचे प्रपोजलां सुद्दां बेगीन क्लियर जाता, ताका लागून लोकांनी लक्षांत दवरचें। आतां आमी म्हणटा डबल इंजीन गव्हर्मेंट, जिल्हा दवरल्या ट्रिपल इंजीन, पंचायत दवरल्या 4 लेग्स इंजीन, अंडरस्टूड न्ही। हे भाशेन ते चड जाण मेळून काम करता आनी सगळी संघटना वा इन्स्टिट्यूशन जेन्ना एक जातात तेन्ना आनी सोंपेपण मेळटा काम करपाक। गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच पार्टीचे प्रेसिडेंट दामू नायक, तशेंच आमचे ट्रान्सपोर्ट आनी पंचायत मिनिस्टर श्री मोविन गुदिनो, तशेंच आमचे सगळी कोर कमिटी भाजपाची ज्यांनी म्हाका तिकीट दिला सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता। आणि एक हांव सामान्य कार्यकर्तो आनी सामान्य कार्यकर्त्याक जी ऑपॉर्च्युनिटी भारतीय जनता पार्टीन दिला तांचो विश्वास जो आहा तो हांव एकदम सारको करतलो आनी सगळे म्हाजे जे यंग ब्रिगेड आहा ती म्हाज्या फाटल्यान आसा आनी डेफिनेटली सगळे म्हाज्या वांगडा रावतले आनी आमचे तशेंच आमचे MLA जो आहा एंटनी वाज तो बी आमचे बरोबर आहा। सो सगळे आमी कलेक्टीव एफर्ट्स घालतले आनी
आणि जिखून येतले हे सीट डेफिनेटली जिखून येतले. आमी भरपूर प्रयत्न आणि भरपूर हार्डवर्क करपाची गरज आहा. सगळ्यांक आव्हान करता हांव म्हाज्या कार्यकर्त्याक की सगळ्यांनी हार्डवर्क करपाचें आणि बऱ्यांतल्या बऱ्यात व्हडल्या लिटान आमी जिखून आमकां हाडपाचें. आणि विजन जें म्हाजें आहा तें हांव सांगूंक सोदता की हांव सगळ्या सांकवाल आनी चिकालीम जे पंचायत आहा खंयचीय तेंचे डेव्हलपमेंट वर्क आहा ते डेव्हलपमेंट वर्क हांव म्हाज्या हातीन घेवन सगळे डेव्हलपमेंट वर्क कंप्लीट करूंक सोदता. आणि तशेंच हांव म्हाजें एक स्वप्न आसा की जुवारी नगरांत एक स्मशान भुमी जी खूब म्हटल्यार तेच्या पयलीं बी पेंडींग आहा. हांव प्रयत्न करतलो की ती स्मशान भुमी थंय जावची. आणि तशेंच युथा खातीर स्पोर्ट्स आमचे वाठारांत सांकवाळ पंचायतीन यंगस्टर आहा ते भरपूर फोकस करता. क्रिकेटीन तेंचें भरपूर नांव आहा, तांकां बी फुडें करतलो. तशेंच कबड्डीचे म्हाजें हें आहा की कबड्डीन आमचे एक्चुली पळोवपाक गेल्यार गोवाचे टिमीन 5 आमचे भुरगे नॅशनलान खेळटा, तांकां बी हांव सपोर्ट करतलो. आणि सगळ्यां बरोबर रावन आमचे सांकवाळ आनी चिकालीमची उदरगत आहा ती फुडें व्हरतलो. हेंच म्हाजें विजन आसा. किती रिस्पॉन्स की म्हाका दिसता हांव जेन्ना डोर टू डोर गेलो तेन्ना तेच्या पयलीं तेंच्यांनी सांगलें की कोणूच अजून कोणचोच कॅन्डिडेट पावोंक ना. हांव पयलो कॅन्डिडेट जो तेणी कॅम्पेन स्टार्ट केल्ली. आनी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे उदरगत पळोवन जे डेव्हलपमेंट वर्क जाला इन एंटायर गोवा, इन एंटायर कंट्री, माननीय प्रधानमंत्री आमचे मोदीजी त्यांच्या हेच्या सकयल जे डेव्हलपमेंट जाता तेजेर इम्प्रेस आसा आणि रिस्पॉन्स बरो आहा आनी सगळे आमकांच वोट करतले अशें तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें आहा. आम्ही प्रचाराचो स्टार्ट केल्ले आसा. आमचो गांवस बाबाक हांव बरी शुभेच्छा दिता. बीजेपी मय सर्व इंडिया अशें खंय तरी वातावरण दिसता. ऑपोजिशन फक्त एलायन्साच्या सर्चान पडले आणि आमची पोळी आमी भाजून घेतले, कारण तेंचे एलायन्साचे तुमचे स्थिर सारखे ना तुमी. आनी हाऊ यू कॅन गिव्ह फायट द बिगस्ट डेमोक्रेटीक पार्टी इन इंडिया बीजेपी. सो आय ZDP इलेक्शनाक आमचे जैत कन्फर्म जाले. आमचे मिनिस्टर जेन्ना आमच्या वांगडा आसा दाबोळे मतदारसंघात मुर्मुगांव तालुक्याचे जे अरबाब म्हणटा तेका, तेंचो आशिर्वाद जर कोणाचेर आसता तेन्ना तेजी जैत कोण हाडूंक शकना. दामबाबाच्या स्थळान येवन आमी श्रीफळ घेवन प्रचाराक सुरवात केली आसा. हांव गांवस बाबाक शुभेच्छा दिता. आनी ही आमी जैत ही निश्चय जाल्ली आसा. हे हितून कळोन येयल्लें आसा की लोकांक डेव्हलपमेंट जाय, भारतीय जनता पार्टी सक्षम आसा हे सगळे कार्य करपाक. हांव परत एकदा धन्यवाद म्हणटा आनी तुमकां ऑल द बेस्ट गांवस बाब. धन्यवाद. पयलीं हांव आज आमी दामोदर देवळान येयल्ल्या श्रीफळ धरून आमी आयचे फॉर्म भरपाचें आसा. आनी म्हाका निश्चित खात्री आहा आमी सगळे जे युथाक एक चान्स दिल्ले हे फाटी. आनी म्हाका दिसता की आमचे फूल बीजेपीचे चिकालीम पंचायत एज वेल एज सांकवाल पंचायत सगळे जावन सराचे कित्याक सर केन्नाय कॅन्डिडेट जालेले एवरी टायम जिखून येयल्ल्या. आनी हे फाटी आमकां फूल गॅरंटी आहे की सरा नेतृत्वा खाली आमी काम करतलो. आनी सगळे बीजेपीचे जितले कोणाचे मदीं कितें मिसअंडरस्टँडींग कितें घेवन बसपाचें आमी सगळे वांगडा काम करया. आनी कशें करून की देवळान येवन आमी हांव उलयता तेन्ना आमी सगळ्याक कशें करून आमी सीट आमी जिखून हाडपाक जाय. आनी आमकां खात्री आहा 100% जिखता. एकूच म्हाका सांगपाक की आमी बरे लिडान येवपाक जाय. एकूच म्हाजें इंटेन्शन आहा. ओके, आमी हार्डवर्क करतलो आनी सगळे कार्यकर्ते आमचे जे यूथ आसा सगळे आमी वांगडा येवन आमी काम करतलो. दामोदर देवळाच्या चरणी आमी श्रीफळ दवरपाक येयला, कारण आमचो कॅन्डिडेट जो सुनील गावस भारतीय जनता पार्टीन तिकीट दिल्ली आहा तेका. म्हणून आमी आयज हांगासर सुरवात जी आहा ती देवाचे पांय पडून आमी आतां फॉर्म भरपाक वयतले. हांव ह्या माध्यमातून सांगपाक सोदतां की सांकवाळे जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक सुनील गावसाक तिकीट दिल्ली आहा भारतीय जनता पार्टीन. लोकांनी सगळ्यांनी एकत्र रावपाचें. आमचे आयज हांगा सगळे तुमी पळयतात सगळे पंच सरपंच तशेंच आमचे कार्यकर्ता जे सगळे हांगा आयिल्ले आहा. आनी तशेंच ह्या माध्यमातून सांगता आमकां सांकवाळे आनी चिखले हो भाग आमकां लागता. आनी आमच्या मदीं मिनिस्टरूय आहा श्री मोविन गुदिनो. आमी कार्यकर्ता एकठ्ठा रावत जाल्यार आमी हे 100% आमी जिखतले. आनी म्हाका विश्वास आहा की आमी एकत्र रावतले आनी हो सीट आमी भारतीय जनता पार्टीचे जिखून हाडटले. बीजेपीचे कार्यकर्ते मेळून आनी आमचो कॅन्डिडेट सुनील गावस हो मेळून आमी आयज श्रीफळ दामोदर देवा कडेन दवरूंक गेले. आनी आयच्यान आमचो प्रचार स्टार्ट करता. तशेंच आमचो नॉमिनेशन फायल करता आमी. आनी आमच्या मदीं आमचे सरूय आसा म्हणून सो आमी सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन आमी मागता मोठ्या संख्येन की सगळ्यांनी आमकां आनी आमच्या वोटरां कडेन की मोठ्या संख्येन तेंच्यांनी आमकां वोटींग करचें. आनी तशेंच भारतीय जनता पार्टीन जो कॅन्डिडेट आमकां दिल्लो आसा सुनील गावस हो यंग आसा आनी बरें काम करतलो अशें दिसता. कारण आमी तेजे कामाची जेन्ना तो ZDP नाशिल्लो तेन्नाय तेजे कामाचें आमी हें पयलां. दामोदर देवाच्या फुड्यान श्रीफळ दवरून नॉमिनेशन फायल करपाक फुडें सरलेली आसा. आमचे हांगा सगळे कार्यकर्ता बीजेपीचे प्रेझेंट आसा. आनी
अंडर सर आमचे मोविन गुदिनोचे लिडरशिपा अंडर जशी आमी स्टार्ट केल्लेली हा आमची सगळे प्रचार आनी आमकां बरो रिस्पॉन्सूय मेळटा हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आमच्या कॅन्डिडेटाक जे बरें काम करीत आसा आनी हेच्या फुडें जैती जावन आनी बरें काम करतले आमचे सगळ्यांचे पंचायत चिकालीम पंचायत तर तेच्या वांगडा आसाच कमला प्रसाद यादव आयज खंयच्या कारणा खातीर पावना हांगा बट आमची फूल पंचायत तेच्या वांगडा आसा आनी आमचे महिला मोर्चा BJP दाबोलीचे ते तेंच्या वांगडा आसा आनी हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा ताका आनी आमी ही सीट शुअर जिखतली आणि म्हाका दिसता कॅन्डिडेट्स जिल्हा पंचायत सांकळेचे सुनील महादेव गांवस हे भरपूर मतांनी विजयी जातले निश्चित आसा आयज दामोदराच्या चरणी जो आमी नाल दवरलो आसा सरांचो आशिर्वाद आसा ताका लागून जो सुनीलाचो विजय आसा निश्चित आसा आणि म्हाका दिसता सगळे चिखली बोगमोलो आणि जे सांकळे पंचायतीचे जितले बीन जे वोटर्स आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की BJPच्या वतीन सराच्या वतीन मावी सराच्या वतीन तेंच्यांनी जे पार्टीनी कॅन्डिडेट आमी सिलेक्ट केल्लो आसा तो एक बरो युवा कॅन्डिडेट आसा आनी म्हाका दिसता आतां पर्यंत दामोदराच्या आशिर्वादान तेंची प्रचार ऑलरेडी स्टार्ट केलो आसा डोर टू बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा फर्स्ट फेजी म्हाका दिसता 2-3 फेरी जातल्यो 20 तारखेक डिसेंबराचें इलेक्शन आसा आनी खात्री आसा सराच्या आशिर्वाद दामोदर देवाच्या आशिर्वादान भरपूर मतांनी सगळो विजय जातलो आनी हांव मागता सगळे टीम BJP जे दाबोली आसूं कुट्टाळे आसूं सगळ्यांनी जे जनरल सेक्रेटरी आसा कोर्ताली मंडळाचे ताका लागून तांचो परिचय जो आसा तो सगळ्या लोकां पर्यंत आसा आनी हांव मागता लोकांक तरी तेंच्यांनी BJP कॅन्डिडेट जो आसा प्रोजेक्ट केला तांकां वोट दिवन भरपूर मतांनी विजय जातलो.